आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। नारी शक्ती से जल शक्ती अभियान 2024 खाला जिल्लो पावण्यावयली जागृताय कार्यावळ आयच्यान फोंडेच्यान कमेस जाता। उदका संवर्धन कार्यावळीन बायलांचो सहभाग म्हत्वाचो आसा अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हें अभियान चालीक लायलां। फोंडेच्या मार्केट यार्ड सभाघरांत आज सकाळीं 10 वरांचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं कॅच द रेन जागृताय अभियान चालीक लागतलें। शेती मंत्री रवी नायक तशेंच उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार ह्या कार्यावळीक हाजीर रावतले। दिसभराचे ह्या कार्यावळीन पावसाचें उदक कशें धरप आनी सांठप, उदका स्रोत खात्याच्यो लोक कल्याणकारी येवजण्यो, शेती खात्याच्यो कल्याणकारी येवजण्यो तशेंच सरकारच्या हेर येवजण्यांची लेगीत म्हायती मेळटली अशें संबंदीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां। सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेवपा खातीर पर्यटक तशेंच देश विदेशांतल्या भाविकांची गर्दी वाडत आसा। दर्शन घेवपी लोकांचो आंकडो वाडत आसतना अस्तंत बंगालचे राज्यपाल CV आनंद बोस हांणी पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें। तशेंच केरला विधानसभेच्या शिष्टमंडळा सयत गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन, पाकिस्तानांतले भारताचे आदले उच्चायुक्त डॉ. TCA राघवन हांणी दर्शन घेतलें। अस्तंत बंगालचे राज्यपाल CV आनंद बोस हे सोमारा गोंयांत पावले। राज्याचे शिष्टाचार मंत्री मोविन गुदिनो हांचे सयत तांणी पोरने गोंय चर्चीक भेट दिवन पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें। तांचे बरोबर शवदर्शन सुवाळो समितीचे आयुक्त संदीप जॅकेस, जिल्लोधिकारी डॉ. स्नेहा गित्ते उपस्थित आशिल्लीं। गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन हांणी लेगीत बुधवारा सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें। उपजिल्लोधिकारी विनायक च्यारी हांणी सरकार तर्फे तांकां भेटवस्तू दिली। केरला विधानसभा शिष्टमंडळाच्या वांगड्यांनी लेगीत पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें। तांचो लेगीत भेटवस्तू दिवन सरकारान भोवमान केलो। गोंयाक भेट दिवन सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या पवित्र कुडीचें दर्शन घेवप हो एक वेगळोच अनुभव आशिल्लो। पयलीच खेप हांवें पवित्र कुडीचें दर्शन घेतलें अशें केरला विधानसभा शिष्टमंडळाचे वांगडी प्राध्यापक VP जोशीट हांणी सांगलें। गोंयांतल्या अग्निवीर सैनीक भरती जागृती अभियानाक माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळा वेवस्थापनांनी तेंको दिवचो अशें आवाहन शिक्षण संचालनालयान केलां। गोंयांतले दोनूय जिल्हे तशेंच महाराष्ट्रांतल्या कोल्हापूर, सांगली, सातारा, सिंधुदुर्ग आनी रत्नागिरी जिल्ह्या खातीर भारतीय लश्कराची खासा भरती मोहीम जागृती व्याख्यानां जानेर 2025 सावन कॉमेस जातली अशी माहिती भारतीय लश्कराच्या कार्यालयान दिल्या। 27 जानेर ते 17 फेब्रुवारी मेरेन लश्करी अधिकारी गोंयांतल्या शाळांनी वचून अग्निवीर भरती मोहिमेची माहिती विद्यार्थ्यांक दितले। ह्या अधिकाऱ्यांक शाळा वेवस्थापनांनी आनी मुखेल्यांनी सहकार्य करचें अशें राज्य शिक्षण खात्यान मागलां। डायमोनियम फॉस्फेट DAP साऱ्याची उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर आनी थळाव्या उपलब्धतायेचे प्रश्न सोडोवपा खातीर केंद्र सरकार गरजेची सगळीं पावलां उबारता। रसायन आनी सारे मंत्रालयान दिल्ल्या निवेदनांत राज्य सरकारां, रेल्वे आनी सारे कंपन्यां कडेन समन्वय साधून ही परिस्थिती सोडोवपाचें काम सुरू आसा अशें सांगलां। संवसारीक आव्हानां आसून लेगीत रबी 2024-25 हंगामात ऑक्टोबर आनी नोव्हेंबरांत 17 लाख टन वयर DAP बंदरांनी पावयलो आनी राज्यांक उपलब्ध केलो। भायर सुमार 6.5 लाख टन सारें देशांतल्या उत्पादनांतल्यान राज्यांक उपलब्ध केलां। सरकाराच्या यत्नाक लागून सध्याची रबी हंगामा खातीर वट्ट 34.81 लाख मेट्रीक टन DAP तशेंच 55 लाखां परस चड मेट्रीक टन नायट्रोजन, फॉस्फरस, पोटॅशियम आनी सल्फर NPKs साऱ्याची पुरवण जाल्या। मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण भूराजनैतीक कारणाक लागून DAPचे पुरवणेचेर परिणाम जाला। राज्यांची साऱ्याची मागणी पुराय करपा खातीर देश आयात केल्ल्या DAP साऱ्याचेर अवलंबून आसा। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।